Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. Cricket stadium आमी हाडलो. हां सर. तेज्या खातीर जागो एक्वायर हांवें करून दिल्लो आहा. कॅबिनेटान आमी पास करून तो दुसरेक आमी पोजिशन दिल्लें आहा. तशेंच पंचायत लेवलाचेर पंचायत जी धारगळची आहा तेंच्यांनी फूल कॉपरेशन दिल्लें आहा तो स्टेडियम थंय येवपाक. तेंकां सगळी मान्यता दिल्ली आहा. आनी थंय एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो पयलें प्रिफरन्स धारगळकारांक आसतलें हेजे भितर डावट ना. तसो अंडरटेकिंगय घेतलेलें आहा. आज जें स्वप्न म्हाजें आसलेलें की क्रिकेट स्टेडियम हो धारगळ जावचो म्हणून तो आज पूर्ण जाता. कारण जीसीन ऑलरेडी डिसिजन घेतला, ठराव घेतला की धारगळच ते स्टेडियम बांदतले म्हणून. कारण पोजिशन तेंच्या हाती ना. तितलो 2 लाख कितें स्क्वेअर मिटर जागो दिल्लो हो तेंचे कडेन आसा. मावळिंगे हांगा जातले म्हणून सांगलें आनी तेच्या उपरांत धारगळ. मागीर 2 ऑप्शन आशिल्ले तांकां, धारगळ किंवा मावळिंगे. पण फायनल एजीएमाचें जेन्ना मिटींग जालें आनी त्या मिटिंगेन अशें जालां की धारगळ हांगा स्टेडियम जें आसा येवपाक आसा. एकंदर ह्या स्टेडियम तुमी जे हांव जे आसा हांव जाग्यार फाटल्यान जर तुमी पळयतात जे फूल परिसर जे आसा हांगा जे स्टेडियम जे आसा येवपाक आसा. जे स्टेडियम आसा 2 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्यार हांगा जे स्टेडियम येवपाक आसा. आनी ह्या स्टेडियम जर हांगा जालें जाल्यार इंटरनॅशनल जे गेम्स आसात ते हांगा जातले.